साखरे वतीन आयोजित केल्ल्या 2 दिसाच्या ह्या मेडिकल कॅम्पान हांव तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. माचेर उपस्थित आशिल्ले आमचे ॲडवोकेट ईशान उसपकर, त्याच बरोबर खासा ज्यांच्या मदतीन आयचो 2 दिसाचो मेडिकल कॅम्प घडोवन येता अशें डॉक्टर शेखर सारकर, त्याच बरोबर हाचे पयले प्रेसिडेंट शाबा गावस आणि त्याच बरोबर टिचर रिटा डिसा, आमचे यंग डायनॅमिक अशे JCI प्रेसिडेंट साखळे आनी होंडा म्हणूपा जाय, कित्याक आमची भुरगीं होंडाची म्हाका हांगासर दिसता, अशे चेतन सालेलकर आमच्या बरोबर उपस्थित, सदांच आमकां मार्गदर्शन करपी आनी सदांच तांचो तेंको म्हणजे ते फाटल्यानूच आसतले, पण हांव म्हणटा जेन्ना कोण तांचे कडेन वतलो पळय न्ही मदतीचो हात सदांच तांचो फुडें आसतलो, अशें आमचे श्री शिवानंद खेडेकर काका, त्याच बरोबर म्हजे स्टुडंट आनी खूब बरें दिसता आतां होंडा हायर सेकंडरीन आमचे टिचर अशें बरें सूत्रसंचालन करपी अशें आमचे निकिता बाय, आनी त्याच बरोबर आनी बऱ्या पुराण म्हणजे पयल्या फावटी एक वळख वेगळ्या तरेन करून दिल्ले आमचे बाय मैथिली सालेलकर, सगळ्यांक फुडें बशिल्ले म्हाका सगळें दोतोरूच दिसता. सो आय फील व्हेरी हेल्दी in the among the galaxy of doctors, I would say. Of course, we have Dr. Padwal, who is an example of being a doctor, is a very good administrator. आणि त्याच बरोबर आमचे सगळे हेल्थ सेक्टरांचे वावुरपी जे आसा पळय न्ही ते हांगा आसा. हांव जास्त वेळ घेना, म्हाका दिसता JCI साखळेन आपलें काम जें आसा पळय न्ही हें करून दाखयल्लें आसा. 2 दिसाचो कॅम्प घडोवन हाडप हें तितलें सहज गोश्ट नासता, पण म्हाका दिसता आयज आनी काल ह्या 2 दिसांनी ताणें आपलो वेळ दिल्लो आसा आनी ह्या 2 दिसाच्या पयलींचो कितलोसो जो प्रिपरेशनाक टायम आसा हो टायम ताणें दिवन आयचे 2 दिसाचे हे शिबीर जें आसा हो कॅम्प हो सक्सेसफूल करून दाखयल्लो आसा. हांव तांकां बऱ्योच शुभेच्छा दितां आनी त्याच बरोबर आमचे कडल्यान जी कितें मदत जावंक शकता, जशें आतां म्हाका कळ्ळें की आमी पद्मिनी फावंडेशन तर्फे स्पेशली कॅन्सर अवेरनेसाचे अवेरनेस स्प्रेड करता. सो तुमची मदत आमकां लागतली आनी त्याच बरोबर आमकांय तुमची मदत लागतली इतलें हांव म्हणपाक सोदतां. आनी ह्या खिणाक हांव जास्त वेळ घेना, कित्याक म्हाका दिसता जायते जेसा वेळसाक लायक आमचे JCI साखळेन आयज ह्या निमतान आमच्या दोतोरांचो हांगासर फेलिसिटेशनाचो प्रोग्राम दवरलो आसा. सो जास्त वेळ तुमचो न घेता आसतना सगळ्या दोतोरांक, कित्याक इतल्या बऱ्या तरेची सर्वीस तुमी कोविडच्या काळान सुद्दां दिल्ली आसा आनी थंयसरूच न डगमगता, कित्याक प्रत्येकाक आपल्या जिवाची ही काळजी आसता, पण आपलो जीव फाटल्यान दवरून म्हणटा तशें आपल्या जिवाची काळजी फाटल्यान दवरून तुमी इतरां बद्दल चिंतले आनी सदांच चिंतता, हाच्या खातीर तुमचे खूब खूब उपकारी आसा. तुमचे आयज फेलिसिटेशन जाता ताचे खातीर तुमचो खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता दोतोर.